आपण पाहत आहात इन गोवा 24 तास। मिरबाग येथील बंधारा प्रकल्पाविरोधात सुरू झालेल्या आंदोलनाच्या पार्श्वभूमीवर वाद अधिकच तीव्र झाला आहे। आंदोलनात सहभागी असलेले संकेत भंडारी यांनी स्थानिक पंच संजय नाईक यांच्यावर टीका करत ते दिशाभूल करणारी वक्तव्य करत असल्याचा आरोप केला। मिरबाग बंधाऱ्याच्या विरोधात बसलेल्या आंदोलकांसमोर त्यांच्या विधानांचे खरे स्वरूप उघडे पडले असल्याचंही ते म्हणाले। या प्रकरणामुळे परिसरात राजकीय आणि सामाजिक चर्चा रंगू लागली आहे। दिसांक गुळयो बिळयो घेवपाचे मातशे मिस जाले आसतले। ते प्रेशर मातशे देंवता। प्रेशर देंवलो म्हणटकीर मागीर असली विधानां करप जातात। कळ्ळें? आयज ते पळय जे पर्सनल एलिगेशन करता पळय तांकां हांवें क्लियरली सांगलें आसा, जर तुमचे कडेन जर लोकांच्या फाटल्यान रावपाक जर कॅपेसिटी ना, घरा बसून जर फक्त तुमकां बायटी दिवपाची आसा जाल्यार तुमी त्या पदाचेर लायक ना। आणि जेन्ना तुम्ही म्हाजेर जेन्ना पर्सनल एलिगेशनां करता तेन्ना तुम्ही स्वताचे आपले कितें आसा ते पयलीं पळोवपाक जाय। हांवें जेन्ना उलयल्लो तेन्ना हांवें खुबशी एलिगेशनां केल्लीं, जावं जी 17/1 सर्वे नंबरान जी गव्हर्मेंट जी लँड आसा ऑलमोस्ट 48,000 सुमार ती खंय एक्वायर केल्या, थंय CSR फंडाच्यान कन्स्ट्रक्शन जालां, हेजेर म्हाका स्पश्टीकरण मेळना। हेंय खंय तरी स्पश्ट करपाची गरज आसा। मे बी हें खंय सत्य आसा म्हणून तेजेर स्पश्ट करून आसतलें। खुबशे गजाल्यो हे तो पर्सनल उलयलो, म्हाज्या धंद्याचेर उलयलो। हांव विदावट फार्मासी रन करता। म्हाजी स्वताची वायफ, म्हाजी बायल आसा ती फार्मासिस्ट, आनी तेका हांवें रिसर्च FDAन ते रेजिस्टर्ड आसा ते म्हाज्या फार्मासीन काम करता म्हणून। सो तो जे सांगता पळय हेका कांय तथ्य ना। ही फक्त जे आसा पळय ते पोके फार मारपाचो हेंचो संवय जाल्लो आसा। आनी जर तेका एकूच शिटकावणी दिता हांव, हे इतले हेजेर जावना। म्हाज्या कडेन भरपूर आमी असले फार आसा आमच्या कडेन, ते फार घातले न्हू, हे आनी न्हू उरचे ना। कळ्ळें न्हू? हांव तांकां इतलेंच सांगता, आमचें तोंड उगडोवपाक लायनाकात। जर आमी तोंड उगडयलें जाल्यार तुमकां आनी ह्यो तुमचो प्रेशर खंय पावतलो म्हाका खबर ना। सो इतलें सांगता की आमी जो हो प्रोटेस्ट आमचो जो आमी बंधाऱ्याकूच विरोध करपाक लागून स्टीक आसा, तितून पॉलिटिक्स हाडून हांगा लोकांक मिसगायड करपाचो प्रयत्न करनाकात। जसो तुवें पयलीं असो मिसगायड करून करून हो गांव जो तसो पळय डिवायड केल्लो, तसो प्रयत्न आतां परत करनाकात। आयज हो गांव एक जाल्लो आसा, गांवचे लोक सगळे एकठांय येयल्ले आसा। आयज परत ती स्थिती हाडनाका। आयज हो जो गांव ह्या बंधाऱ्याक लागून हो ज्या विरोधान आमी सगळे जे एक जाल्यात, हो एकवट असोच दवर। तुका जी पॉलिटिक्साची जी पळय गरमी आसा पळय, 3 फाटी निवडून येयलो, हे येयलो ते येयलो सांगता पळय, ते 3 फाटी ह्याच लोकांनी हाडलेलो, आनी 4थ्या फाटी ओडोवपाची कपासिटी ह्या लोकां कडेन आसा। तुका कळ्ळें न्हू? हे तुका ती 3 फाटी येयल्लो, 4 फाटी येयल्लो ही काणयो आतां सांगपाच्यो बंद कर। अशें 3 फाटी 4 फाटी येयल्ले ते कशें तेंची मागीर परिस्थिती जाल्या ती आमी पळयल्लो आसा, इतिहास पळयल्लो आसा। सो इतलेंच सांगता, जर तुमकां पर्सनल आनी तुमी म्हाजेर पर्सनल एलिगेशन केलें म्हणून हांव तुमकां भिवपाचो ना, हें तुमकां हांव पयलीं क्लियर करता। आनी ह्या गांवांत जेन्ना तुमी म्हाका म्हणटा भायलो येवन जर ह्या म्हणटा न्हू, जाल्यार हो गांव म्हाज्या आवयचो मामालो गांव। म्हाज्या आजे वांगडा हांव भुरगेपणाच्यान ह्या गांवांत रावल्लो आसा। जर म्हाजे वांगडाचे जे भुरगे आसा ह्या गांवचे तांकां खबर आसा, आमी वांगडा हांगा खेळटाले, ह्या फाटल्या ग्रावंडार आमी खेळटाले। हे जे हांगा बसले ते म्हाजे कितलेशे जे फॅमिली, म्हाजे रिलेटिव्स, तेजे गांवचे गांवकार आसतले, तेज्या खातीर एक गांवचे लोक आसतले। म्हाज्या खातीर हे रिलेटिव्ह, म्हाजे रिलेशन आसा, म्हाजे माम आसात हांगा इतलेशी कितलीशीं घरां पयलीं जाल्यार। सो तेणें म्हाका ह्या गांवच्या बद्दल जे म्हाजे नाते आसा ते सांगपाची गरज ना। कळ्ळें? आनी हो जो बंधारो आसा हो एक मिराबाग पुर्ती गांवाचो ना, हो 3 मतदारसंघांक रिलेटेड आसा। आनी हांगा सगळ्यांक हक्क आसा हांगा येवन आपले प्रश्न मांडपाक। आनी जर तुका जर दिसता आपल्याचेर जर पर्सनल उलयता, हें उलयता जाल्यार फाल्यां रिजायन कर, घरा बस, तुजेर कोण उलोवपाचो ना, हें पयलीं तुका सांगता। संकेत हांगा काय गेला न्ही की ऑफ द रिकॉर्ड खबर ना, पूण तुजे कडेन मेळ्ळो आनी तूं आपल्याचें उलयना, आपूण चुकलो आनी आपूण तुजे हेज मुखार उलोवपाना, अशी घडामोडी जाल्या खरे काय फोट? ना पळय कशें आसा, हांव आयज एक RTI दिवपाक पंचायतीन गेल्लो। सो थंय तो म्हाका थंय मेळ्ळो। सो थंय हांवें ताका क्लियरली म्हाजें जें कितें आसा तें ताका सांगलें, तूं पर्सनल केलां हांव। सो ते टायमार थंय तेणें सांगलें की आतां आपूण तुज्याक लोकांक जे मागणी केला सरकारा कडेन, WRD डिपार्टमेंटा कडेन, सावर्डे पंचायती कडेन, हे जे मागणी आसा ते पूर्ण करता असले बेगींतल्या बेगीन। कित्याक हो मिराबाग गांवचो विशय जो आसा हो 4
मतदारसंघाच्या अस्तित्व टिकोवन दवरपाचो विशय आसा. जुवारी रिवर ही लायफलायन हेजो विशय आसा आनी हो विशय बेगींतल्या बेगीन हांव सोडटा आसलो. मागीर पंच जो आसा स्थानीक पंच जो आसा तो बिनबुडाचो आरोप जो आसा जे लिडरशीप घेता एजुटेशनाक तेंचे आरोप करता हेजें कितें कित्या लागून करता दिसता तुमकां? ते योग्य न्ही तेजें. घरा कडेन बसोन जे बंदारो नाका आनी बंदाऱ्याचो जो बंदारो बांदतरी उदक आडवून उरतरी जो सायड इफेक्ट ह्या गांवाक जातलो ते लोकांनी पंचायती कडेन सगळ्या कडेन दवरलेले आसा. तरी सुद्दां त्यांनी घरा कडेन बसोन उलोवप हें योग्य न्ही. मिस्टर पावसकर हे म्हणटा आतां सगळे कडेन की हें जें एज्युकेशन जाता ना, हांव म्हाजी आमदार ह्या नात्यान फुडाकार घेता आनी म्हाका मिराबागचे सगळ्या कडेन म्हाजो बरो कॉन्टेक्ट आसा पयलींच्यान. जे जे हांव म्हाज्या मतदारसंघाक सगळ्या 7 पंचायती जे 100% स्क्रॅप जातलो. कित्याक केन्ना ह्या भशेन लोक एक जातात आनी बरे कारणां लागून मुखारले पिळग्या लागून गांवचे लागून एक जातात तेन्ना जगातली खंयची पावर ते लोकां मुखार उबी रावपाक शकना. अभिजीत तुमी खूब एजुटेशन पळयल्या मिराबागाचें स्पेशली तुमी कशें पळयता एजुटेशन? एकदम नंबर 1 बेस्ट. सो दिसता की पॉलिटिकली खंय तरी हांगा डिस्टर्बन्स करपाक पळयता गव्हर्मेंट. म्हणल्यार 100% तांचे कडेन दुसरें कांयच जायना. कित्याक जेन्ना लोक एक जातात तेन्ना जे मनशाच्या हातीन पावर आसा जो मिसयूज करता ताजे काळजान भंय तयार जाता आनी ते ताका लागून ताका ती युनिटी आसा एकवट आसा तो कशे भशेन ताका तो फोडपा जाय. सो हे ताजे प्रयत्न आसतले. आतां तुमी मुवमेंट पळयला लोकांचे सपोर्टाक कल घालपाची पडटली. आतां तुमी तेजेर स्टडी केल्या जे अभिजीत अशें म्हणटा की लोक जेन्ना जेन्ना उठटा तेन्ना सरकाराची फुडटा. ह्या स्थानीक पंचायती पंच आसा तेजी कशी फुडटली? हे आमचे अशें इतलेंच म्हणणें की लोक जेन्ना भायर सरतात तेन्ना सगळ्यांनी समजून लोकांचे फाटीं रावन तांचे बरोबर रावचें आनी जो मुखार रावता पळय ताका जेन्ना लोक मुखार वता माडून वता तो सोंपता थंय तेन्ना तो रडटा